येदळूस पवित्रत्म्याच्या विविध लक्षणांविषयी आमकां जुआंव सुवार्थेकाराच्या जेजून कळीत केला. म्हजे नांवी बापच तुमकां एक मजतदार पाठयतलो म्हणलो जेजू ताची प्रमुख 2 लक्षणां आमचे समोर दवरता. तींच जेजूच्या तो पवित्रत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या उगडासाक हाडटलो म्हणल्या उतरांनी उगडापी जाल्लीं लक्षणां. अशें पवित्रत्मो शिकोवपी आनी जेजूच्या उतरांचो उगडास हाडपी जाता. आज तोच मजतदार पवित्रत्मो म्हजे विशीं साक्ष दितलो म्हणच्या मुखांतर जेजू ताचें आपणाक साक्ष दिवपी लक्षण उगडापें करता. जेजून केवळ बापाक मात्र उगडापें केलो न्हय, पवित्रत्म्याची वळखी आमकां दिली. सांगातच पवित्रत्मो सात्विक आनी मजतदार म्हणूनय आमकां कळ्ळें. शेवटाक जुआंवचे सुवार्थेंत जीवन जेजू ह्या पवित्रत्म्याक कोणाची पातकां तुमी बक्षितात ती बक्षतली म्हणून पातकांच्या बक्षण्या खातीर पवित्रत्म्याच्या वतपाचें महत्वय आमी समजतल्या. पयल्यान पयलें हो सताचो आत्मो बापातावनूच भायर सरता म्हणचें महत्वाचें. सुवार्ते प्रमाणे सदांच जेजू संगी आसल्या आनी ताणेंच धाडच्या पवित्रत्म्याचें आपल्या प्रावादीय उतरांनी व्यक्त जाल्लें आपणाक साक्ष दिवपी मिसांव त्याच उतरांनी आमचेय मिसांव म्हणून जेजून प्रवादलां. तेंच जेजूक साक्ष दिवपी मिसांव.